सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंचो शुभ वर्तमान आणि आवसूर 20 ओळी 1 तावन 10 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 20 and verses 1 to 10. Rito fondo आयतारा पांत्यापारार उजवाडच्या आदी मगदलाची मरी फोंडासरशी आयली. ते समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिने पळयली. तोळ ती सिमो पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसलेल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोम्याक पोंडांतलो खाण व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हणून आमी नेनाव. तेदुआ पेद्रू आनी तो आनेकलो शिस समाधीसरशी भायर सन गेले. ते दोगी धांवत गेले, पूण तो आनेकलो शिस पेद्रू प्रास बेगीन पावलो. ताणें भगवून तिळण पळयतना धरणीर पडलेलीं सनाचीं वस्त्रां ताका दिसलीं, पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमो पेद्रू येवन शिदा समाधी भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सनाचीं वस्त्रां देखलीं, पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सनाच्या वस्त्रां सांगता नासतना वरेविंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदुआ समाधीसरशी पयलीं पावलेलो तो आनीक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना. उपरांत ते शिस आपल्या घरा पाटींग गेले. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ताणें देखलें आनी सत मानलें. तुमी देखोंक ना देखून तुमी सत मानिनात वय मू. जेजून थोमासा कितें म्हळें? जुआंचो वंजेला वचो 20 आनी वळ 28 आनी 29. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 28, 29. तवळ तोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. थोमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. जेसून ताका म्हळें, जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत मानताय न्हय. पळयलो देखून तूं सत मानताय नेंगी. पळय नासता सत मानतात ते कितले बागी. पळय नासतना सत मानतले कितले भागी. आज आमी पळोवन सत मानता गी पळय नासतना सत मानता. आतां आमी आयकलें, ताणें देखलें आनी सत मानलें. तोमासानी जेजूक देखलें आनी सत मानलें. आमी जेजूक देखोंक ना पूण ताका आमी सत मानता. देखून आमी म्हणटा, देखोंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता. पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पातयेता तुजे तेर भरवोसता. तुमी जेवणा कितें बसल्यात गी? पयलें कशें जेवण वाडटलें? आतांचें सोडा. पयलें मलगड्यांत हांव देंवन आयिल्ली. शिरो तर वाडटले पूण बसतले खंय? माडयेन चपाट्यो करताले अर्दां करून ताजेर बसताले वय मू. नाजाल्यार मोडलां कोवळलेलीं ती अर्दी करतालीं आनी त्या मोडलांचेर बसताले वय मू. वय की न्ही? आनी मोडलांचेर जेवताल्यात गे तुमी? शिरो त्यो घालतले. कितें घालतले? शिराप न्ही. कितें घालतले? शिरो त्यो घालतले आनी शिरो त्यो वाडूंक येताले वय मू. पयलीं कितें वाडटाले? लोणचें, आमचें आनी तिखशें. लोणचें ताजे उपरांत थोड्यांक मीठ दिन वाडिना जाल्यार मर्याद ना. कितें जावन दी वाडटात वय मू. लोणचें गी, सुकें केल्लें सोनें गी वय मू. मागीर इडल्यो येतात, नाजाल्यार उंडो येता, बन मागीर दुकरा मास येता पयलें न्ही. ताजे उपरांत पयलीं सगळो येता, मागीर अर्दो येता दुसऱ्या पंक्तेक या दुसरे फावटी वय की न्ही. मात्र न्ही अशें जेवतना मागीर शीत येता, सार येता, रांद येता, पुरो येता वय मू. पुराय जेवल्ल्या उपरांत घट्ट पोट भरून जेवल्ल्या उपरांत इतलें उरता वय मू.
शिरोते उरतागिना शिरोते उरतागिना इल्लें तरी तें तुमी बरें करून पार्सल करतात बरें करून पॅक करून पार्सल करून घरा व्हरतात वय मग नांगी कितें करतात थंयच सोडतात हो तुमी व्हरनात आनीकलो येवन ते व्हरता वय मग घरा व्हरता ताज्या ना आनीकलो येवन पंक्तेर वाडूलो तो मनीस येवन कितें करता शिरोत्यो काडटा आनी बऱ्यो करून ताच्या घरा व्हरून दवरता या त्या शिरोत्यो सोडून बरें करून आरयता आनी तो खाता वय मग नांगी ना उडयता आज जेजून सोडिल्लें धन रावल्यात जायत ते लोक ह्या संवसारांत कशें ह्या शिरोतेर पळय उश्टें सोडिल्लें काडटा आनी भायर उडयता जेजू ह्या संवसारांत तावन सर्गाक सोडून वता आनी कितें सोडून गेल्लो आज तें धन रावल्यात लोक आनी कितें तो घेवन गेल्लो तें आपणाच्या बदलाक आतां जेजू कितें सकट सोडून गेला ताजी समाधी आयच्या शुभ वर्तमानांत वयर कितें बरयलां जुआंव संवंजेला आवस्वर 20 आनी ओळ 1 वयर कितें बरयलां रितो फोंड कोण आसो की फोंड ताका दिल्लो व्हरून गेला की सोडला व्हरून गेला की सोडला आनी आमी फोंडाक अशें येता तुका फोंड सर्गाक व्हरताय आज आमी फोंडा खातीर जेजूक सशी येवंक भियेता सारकें चिंतून पळया भाव भयणीनो आज फोंड मेळना म्हणून जेजू सशी येवंक ताचे उतार आयकूंक आनी कितें सत आसा तें मानून घेवंक आमी भियेता आज जेजू तावन आमी शिकया तो फोंड सोडून गेला आनी देखून वयर बरयलां रितो फोंड रीत आसो फोंड न्ही तो थंयच आसा घरची वचून परत्यान वचून पळयता तिळटात आसा की गेला गे म्हणून जेजूचो फोंड रितो आसा आनी तुमकां हाज्या पयलें म्हज्या शिकवण्यान सांगिल्लें आमच्या भारतांतच सुप्रीम कोर्टांत विवाद जालो सकट धर्माच्यांक सकट जाती कातीच्यांक आतां मुस्लीम भावांक तांकां मक्का मदिना वचोंक की कितें आसा रियायती आसा आनी आमच्या हिंदू भाव भयण्यांकी पवित्र तांच्या पुण्यक्षेत्रां वचोंक की थंयसर गव्हर्मेंटा तावन कितें आसा सबसिडी आसा वय मू पूण क्रिस्तांवांक कित्याक ना म्हणून कित्याक दिनात म्हणून वाद विवाद जाल्ल्या वेळार सुप्रीम कोर्टांत आमच्या क्रिस्तांवांक त्या पवित्र जाग्यार जेरुसलेम वचोंक कित्याक तुमी रियायती दिनांत सबसिडी दिनांत म्हणून विचारलेल्या वेळार सुप्रीम कोर्टाच्या जड्जांनी दिल्लें तीर्प कित्याक तुमचो जेजू थंयसर ना तुमचो जेजू थंयसर ना कालच्या दिसा भावान उल्लेख केलो हांव गेलां ओमाना गेलां थंय जॉब आसा सलाला म्हणल्या कडेन जॉबाक सोय आसा फोंड आसा थंय गेला हांव जेरुसलेमाक गेल्ल्या वेळार इस्रायल गेल्ल्या वेळार आब्रामाची समाधी आनी कोणाची जाकोबाची इजाकाची समाधी म्हणून म्हाका दाखयल्ले जागे आसात पण जेजूची समाधी थंय असले तो रितो फोंड म्हणटा देवाचे उतर ताका निकी पिल्ली सुवात आसा जावं पुरो पूण त्या सुवातेर तो त्या फोंडांत तो ना देखून आज बामण ताका थंय सोदी नाकात आमी पळय मनशांचे फोंड बांदून स्मारक करता तसले फोंड जेजूक नाकात स्मारक आनी कितें तो सोडून गेला काल आमी आयकले जुवांच्या वंजलांत आवस्वर 19 आनी वळ 23 तावन एका जॉन चॅप्टर 19 and verse 23 to 27 मुसार आयकुया शिपायांनी जेजू खुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काण गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एकल्यान एक वांटो घेतलो कितें सोडून गेला ताजी आंग वस्त्रां तो सोडून गेला आमच्या जायत्या क्रिस्तांवांनी ते दवरून घेतल्यात आज जायत्यांक पळयान जेजून आपणाच्या आंग वस्त्रां तांच्या हातांत ताका खुशेन सोडून दिली पूण आयज जायतो क्रिस्तांव लोक जेजूचे आंग वस्त्र म्हणून तो दोगलो म्हणून वेरोनिकान दिल्लो तूं आलो म्हणून ह्या ताका गुटला इल्लेली ती सनाची वस्त्रां म्हणून ह्या ताच्या माथ्यार रेवडायलेलो तूं आलो म्हणून रेलिको काणयेन बसल्या आज कसलें पिशेपण जावन आसा ह्या संवसारांत
मात्र न्ही आपणेच वयल्लो कुरीसी जेजू सोडून गेला व्हरून गेला सोडून गेला पूण हांव तो कुरीस आमी मुखार दवरला जेजूक सांडला कुरीसाक धरला जेजूक सोडला ताजें आंग वस्त्रां आमी ती उडासाक दवरून रेलीको म्हणून दन रावल्या तुका कुरीस सर्गाक व्हरता की जेजू सर्गाक व्हरता सारकें चिंतून पळय कुरीस तुका सर्गाक व्हरता की या जेजू तुका सर्गाक व्हरता जेजू वापरलेली खंयची वस्तू तुका सर्गाक व्हरता की काना शहरांत ताणें उदक आसलें वायन केलो आनी थंय सोबाना आसात ती सोबाना देखून आमी म्हणटा सोबाना सोऱ्याची 5 पातो दाविदाचे सोग एव्हांजलिस्ट ते एक पात्रियार्क 2 पळयो मोइजेच्यो एक देव एक आत्मो एक बा साबार जाण ती भानां पळोवंक येतात सोऱ्याची वायन पिवंक येतात कित्याक आसले धाकले तुमच्या मुखार दवरता म्हळ्यार आज हांवें कोणाक धरला आतां वास शिपायान कितें केलें जेजूची वस्त्रां ताची आंग वस्त्रां काण गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक एक वांटो घेतलो म्हळ्यार की म्हाकाय जाय पूण जेजूक नाकात जेजूच्या आंग वस्त्रां जेजूक नाकात हांकां जाय मात्र न्ही हांवें कितें केलें ताचो दोगलो वयर तावन सकयल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणलो देखून तो घेवन ते एकामेकाक म्हणाले दोगलोय जाय तांकां जेजू सोडून गेला दोगलो आनी आज जेजू दोगलो आसा जाल्यार तो स्मारक जावन दवरून दोगल्याक दन रावल्यात जेजून मरी मगदलेना मागीर सांगलें आसा म्हाका धर संवसारांत आसता ताणेंच म्हणलें ताका दन रावं नाका म्हणल्यार तो आनी सर्गा सोडून वेसू वेळ लागीं पावना पूण हांगा जेजू दन जावचे सोडा हांगा ताच्या दगल्याक दन रावल्यात आनी देखून तो घेवन ते एकामेकाक म्हणाले हो आमी पिंचो नाका पूण सोडटी घालून तो कोणाक वेता म्हूण पळोवया आजी संवसारांत पळया थोडे रिलिक्स आसात एंटिक्स आसात आमी इंग्लिशान एंटिक्स म्हणटा ताका कितें घालतात सोडती घालीन एलार्म घालतात ऑक्शन करतात ऑक्शन करतात हांगा पळय मिसांवाच्या आयतारा ऑक्शन केल्ली एक केळ्ळे आज बहुशा 5,000 केळ्ळे म्हणून आलतारीर दवरलांगी म्हणून तांणी 5,000 दिल्यात ह्या एक बकरो 1,40,000 म्हणून बहुशा फोटो काडून दवरल्या गे म्हणून आनी कितें पळयाक न्ही कितें जाता आनी सोडती घाली म्हाका जाय सोडती घाली जेजू नाका जेजून वापरलेली वस्तू जाय आज आमकां जेजू नाका आमकां जेजू जल्मालो गांव जाय आमकां जेजू नाका आमकां जेजू सोडिल्लो दोंगर जाय आमकां देखून जेजून समार्याच्या स्त्रीक म्हळें न्ही वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेबाड आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आज आमकां हर एकल्याक खुर्साक मोग दिवंक जाय त्या खुर्सार उमखाळून तुका जैत जोडलेल्या जिवीत जोडलेल्या पुनर्जिवंतपणाक तुका तयार केल्या जेजूक आमकां आरोंक पटलून धरूंक नाका वडल भावान कितलें बरें सांगलें कोणाक मेळोंक येतात तुमी कोणाक पळोवंक येतात दावीद कोणाक पळोवंक आशिल्लो तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकतो तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकतो तुज्या वेंगेंत रावून आसरो देखून हांगा आयिल्ले आमी कोणाक मेळोवंक येता कोणाक पळोवंक येता कोणाक आयकूंक येता म्हळ्यार पावना जेजूक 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 म्हणून
कसासय कोणी येऊन दिते ना सर रावून दित कोणी आईला येऊंक ना म्हाका पडोवन वचूंक ना हांव आयला कितें कोणा सशी आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सशी पावला तुजे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हांव ह्या सतांत इतलो रोंबलां गी भाव भयणीन देखून ह्या एका जाग्यार ना एडवर्टायजमेंट ना कोणाक आपोवणे ना कोणाक वत्ताय ना कोणाक फोन कर न्हू सांगूंक देखून वडल भावान बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली हांवें सांगलें ही शिकोवन काल आयिल्ल्या लोकांक मेळत जालें कित्याक म्हळ्यार काल हांगा हॉल भरल्लें चकाचक नाजाल्यार वर्सा एपटी निमानो शुक्रार म्हूण येतात आनी दुसऱ्या दिसा पयस जातात आनी ही शिकोवन काल आयिल्ल्यांक पावस जायची जाली आमी कोणादन रावल्या कोणाक मेळोंक आयलें कोणाक पळोवंक आयलें कोणाक आयकोंक आयलें देखून आमकां उरलें खंयचेंय आमकां हांगा वय तें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार आमकां असलो परिसर पूण ह्या जाग्यार आयलो उपरांत हें तें पळोवचें तुमी आतां खंयच्यो थोड्यो आतां इगोर्ज्यो अश्यो बांदल्यात गी कोरोडांच्यो थंय गेल्यार तुमचे दोळे खंय वेदीचेर आल्तारीचेर या आनी तुमच्या शिकोवणेचेर आसचे नात खंय आसतले पळया न्ही गे आमकां कोणाक आमी मुखार दवरचे कोणाचेर आमची नदर दवरचे कोणाचेर आमचे दीस कंसयचे कोणाचेर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ दवरून आमी जियेचे तें जिवंक हें सकट अटकळ म्हणून त्या हांवें तुमकां दाखले दिवचे मोरी जेजूच्या पांयां ताळ आसली जेजूक आयकोन आसली पळोवन आसली वय मू जेजूचे पांय धरून आसले वय मू आनी एकली वडल भावान सांगलें न्ही एक तो सन्नी तो कितें म्हणटा घडीत आनी ती कुजनात आसली आनी एकान ती वाडून आसली आनी एका वेळार ती पुरपुरोन आसली ही कोणाक घट्ट धरून रावल्या पुतीची बहीण मारता कोणाक घट्ट धरून रावल्या आमी आसता भाव भयणीनो नियाळ म्हळ्यार आमी गुंडायक वसायचे कितें धन रावले आमी कोणाक धन रावल्या दगलो सैताने व्हरूंक दिलो आनी कितें केलें अशें पूर्ण जालें पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा तें म्हजी आंगवस्त्रां आपणा मदें तांणी वांटून घेतली म्हज्या दगल्याक तांणी सोडटी घाली पळय हांगा पळय समजून घेया तांकां ताच्या आंगवस्त्रां जाय जेजू नाका तांकां जेजू दगलो जाय जेजू नाका हांगा आयले आमकां थोड्यांक आमकां बरी भलायकी जाय जेजू नाका आमकां विजा जाय जेजू नाका आमकां संवसाराचें कितें आसा तें जाय पूण जेजू नाका कितले बडी भोवमानां सांगलां कम टू जीजस टू गेट जीजस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी हांगा येताना जेजूक आपणावंक या न्ही ग्रेस काय या वडवीकाय या मान सन्मान तुका जेजू मेळ्ळा तर सकट मेळ्ळा भाव भयणी सकाळ सकाळी एक ल्हानशी साक्सांव आयकोन आसली ते एका भयणीची ते म्हणटा म्हाका ह्या संवसारांत सकट आसलें इतलो दूड इतली ग्रेस काय आसली की आत्तां जाल्यार म्हाका ग्रीसांत वचून थंय पिकनीक करून येवे तसली कितें म्हणटा ग्रेस काय म्हजे कडेन आसली म्हजी जीण दादल्यां सांगाता स्त्रियां सांगाता मात न्ही ड्रग्स पियोवणे खावंक जेवंक न्हेसोंक फॅशन सकट आसलें पूण हांव निराश जावन आसली कुडीची सट धादूस काय बगयल्या उपरांत म्हाका बगतालें देव म्हळ्यार आसा गे आसा जाल्यार तूं कोण देव म्हळ्यार आसा जाल्यार कोण तूं अल्लागी रामागी कोण तूं कृष्णागी बुद्धागी महावीरागी ती नांवां सांगता सकट देवाची कोण तूं तशें जुगुप्से म्हणटा आमी जिवनांतले जुगुप्से निराश जाल्ल्या ताका निमाणें ताच्या ल्हानपणाचो एकलो इश्ट ताका फोन करता अशें अशें एक हें आसा कार्य आसा येता गी म्हणून त्या कार्याक तो आपोवन व्हरता आनी तें जावन आसलें मागण्याचें कार्य इंस्टाग्रामांत ताजे फॉलोवर्स इतले आसले लाखां लाखांनी पूण ताका तृप्ती नासली
आनी वो त्या दिसा ताका घेवन वता त्या जाग्यार ह्या भयणीक आयकूंक मेळटा देवाचें उतर. तुजो दुडू तुका जिवीत दिना, तुजी सोबाय तुका जिवीत दिना, तुजी आस्पदी तुका जिवीत दिना, तुजें कितें म्हणटात इश्ट तुका जिवीत दिनात, ड्रग्स तुका जिवीत दिनात, सेक्स तुका जिवीत दिनात, तुजें इंस्टाग्राम तुका जिवीत दिना, तुजें वॉट्सॅप तुका जिवीत दिना. अशें धाकले खाण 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 सांगतना आनी हो म्हज्या विशयान तो सांगता न्ही गी. जिविताचो दातार एकलो आसा म्हूण तो रुजू करतना देवाच्या उतरा मुखान त्या दिस ताका दोळे उक्ते जातात. आनी आज तें कितें म्हणटा, हेरांनी ताका स्विकार केला या ना, म्हाका पडोवन असो ना, तो म्हजो जेजू. हेरांनी ताका स्विकार केला या ना, म्हाका पडोवन असो ना. आज तें कितें म्हणटा ही भयण, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो करो, म्हजो जेजू कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो करो. राखता म्हाका हो ये घडी, लाभता म्हाका कुरपाताचे, राखता म्हाका हो ये घडी, लाभता म्हाका कुरपाताचे. तर गायता हांव ताची वडवे, जेजस म्हजो सतानी नीत म्हूण सांगता हांव. जेजू सोमी वय मानता हांव म्हजो. तोमासान कितें म्हळें, आमच्या सोमी आमच्या देवा म्हणालो गी. जेन्ना ताका जेजूची वळख जाली तो कितें म्हणटा, म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा. ओ भावार्थ तुजो, म्हजो जेजू. देखून कोणा आदन रावल्या तितले मात्र न्ही, ताणें कितें प्रवाद्या मुखांतर सांगलें तें जारी जालें मात्र न्ही. मुखार आनी कितें सोडटा सांगता पळय, मुखार ऐका, मुखार ऐका. हेणे जेसूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लेओफासाची पत्नीन मोरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बागलेन उबी आसली. पळया संवसारांत कोणा सवय ताचो संबंद आसलो आपल्या आवय सवय. बापय कांय पयलें सदला कोणा त्या विशयान आमकां हांगा उल्लेख ना. ताच्या आवय सांगता कोण ताच्या घरा येतली आनी ताका मेळटली, ताका वळख आसली ती मात्र न्ही. आनी कोण, ताचे आवयची भयण, क्लेओफासाची पत्नीन मोरी. सैरी आवयची भयण म्हणटा कोण जाता, मावशी वय मू. पळया न्ही भाव भयणीन हांगा जेजू आपल्या आवयक, आपल्या सैऱ्यांक, आपल्या कुटुंबाक, आपल्या संबंद्यांक ताच्या कुर्से बगलान उबी आसली. ती सकड आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागी म्हणलें, सर्गाक सोडून वेताना भाव भयणीनो हो संबंद तो ह्या संवसारांत सोडून वेता आनी आमी जेजूक धरच्या बदलाक ताणें सोडून व्हेल्ल्या ताच्या संबंदांक धन रावल्या. आज कित्याक म्हाका पवित्र ही पुराय सतां उगडापें करता म्हणलें हांव नेना. आज सकाळीं उठल्या घडयेतान परत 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 म्हज्या मतीन कन्सोन कन्सोन सांगूंक लायता. फळांनी तो कुर्सार उमखाळूंक येताना संवसारी संबंद आपले आवय जावन दी, आवयची भयण जावन दी, आपलो खाशा मोगाचो शिस जावन दी, तांकांय सोडून येता. पूण आमी सोडून वेल्ल्यांक धन रावल्या. कोणाक तुमकांच विचारा. आनी कुर्सार ताणें कोणाक धरलो, कुर्सार उमखाळून आसतना ताणें कोणाक धरलो. लुकास एवंजेल वाचो 23:34. लूक 23:34. कोणाक ताणें धरलो आनी जेजू म्हणालो बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेणात. आज जेजू सरकार तेन्ना सांगता बापा कडेन, बापा तांकां बक्षी हांवें सोडून तांणी धरला, म्हाका सोडला आतां म्हणून. आज बापा मुखार जेजू तेन्ना उद्गारता भावा भयणीनो, बापा हांकां बक्षी म्हजो कुरीस धन रावल्यात ते. हांवें सोडून आयिल्लीं वस्त्रां, सना वस्त्रां,
तकलेक रेवडायलो तूं ते धन रावल्यात ते खाण घेवन ताची पुजा कर म्हणल्यार रिलीको म्हणल्यार बरें आराधनाक दवरल्या म्हणल्यार कशें आमी खंयचे कितें म्हणटात आतां बिया भितर मोय आसा वय मू मोय खायचें जाल्यार आमी कितें करचें सर्ल खायचें आनी बी मोय उडयचे तुमी तेंच करतात सर्ल उडयतात मोय खातात अत्मीक सांगतात कित्याक सर्ल उडयनात मोय खायनात आमच्या अत्मीक सांगता ती आमी कित्याक मोय म्हणलो जेजू खावन हें सर्ल म्हणलें कित्याक ह्या संवसारा संबंद जाल्लें सोडिना हांव सांडिना आमकां आमी आज विचारीचे बाबा मागीर हेच्या दुसऱ्या वचपान आमकां सारकें समजतलें पळयानी आमी कितलें सोडूंक आसा साडूंक आसा हांगा आपल्या आवयक आवयच्या भयणीक मात न्ही आपल्या काशा मोगाच्या शिसाक थंय दन घेवन रावोंक ना जेजू आवयक शिसा अधीन केलो आनी शिसाक आपल्या आवय अधीन केलो संवसारांत आसता पर्यंत तुजो संबंद पूण सर्गाक जेजू सांगता सर्गा सडा जे जाल्यार ताच्या पुनर्जिवंतपणांत हांवें तुवें आमी भागीदार जाय जाल्यार वो त्याग गरजेचो कित्याक जेजू म्हणान गे लुकाच्या वांजेलांत वचो 14:25 व्हड एक जमो ताज्या फाटल्यान येतलो आनी जेजू कितें म्हणालो तांच्या थंय घुवन आयका लूक 14:25 एक दीस लोकांचे वोट जमे लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वतले जेच्या फाटल्यान वतले तवळ पाटी घुवून तांकां तो सांगी लागलो पाटीक घुवन तो तांकां सांगे लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता आतां ताजे सरशी येता म्हणल्यार आतां तो खंय आसा तो संवसारांत आसतना हाका लोकां जम्याक घुवन म्हणालो पूण आतां तो खंय आसा बापाच्या गोपांत ह्या बापाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसून आसा वय मू आतां कोण म्हजे सरशी आतां थंय स्वर्गार तो आसल्या कडेन म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणींक आनी आपणांक पाट करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो आनी म्हजे सरशी येवंक ताका साथ दिना भाव भयण हो संवसारी संबंद संवसारांत आसता पर्यंत तो तुका सर्गाक व्हरिना तुजो म्हजो आमचो संवसारी संबंद कोणाय कडेन कितलोय आसूं न्ही आवय कडेन बापाय कडेन भावा कडेन भयणी कडेन ह्या बायले कडेन घोवा कडेन भुरग्यां कडेन पुता कडेन दुवे कडेन कोणाय कडेन कितलोय आसूं न्ही तो तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरिना देखून हांगा तो सयत संबंद जेजू सोडून येता आयकलें न्ही तुमी तो घेवन वचना आनी तें सांडल्या उपरांत तो कावले आपणाक कोणाक बापाक समर्पण दिता त्या कुर्सार आनी त्या कुर्सार काडल्या उपरांत तो कुरीस तो हांगासर व्हरून गेलो म्हाका ह्या कुर्सार हांवें सगळ्या संवसार असो कितें केला संवसाराची सोडवण केल्या म्हणून दाखोवंक व्हरून येता तोय सोडून येता देखून हांवें म्हळें चोडून गेल्ले वस्तू आमी धरून रावल्या पूण सर्गा सोडून गेल्ल्याक आमी धरून घेवंक ना देखून आयच्या शुभ वर्तमानाद्वारे आमी समजून घेवया जो असो शुभ वर्तमान असो 20 आनी ओळी 1 तावन 10 वयर कितें म्हणलां रितो फोंड हे फोंड रितो फोंड खाली फोंड तोय ताका ताचो न्ही कालच्या दिसा आमी आयकलां हरी मातेच्या झूज असो फोंड कोणा सांगात ताका समाधी जाली आनी कोणाचा तो समाधीन ताका दवरलो ग्रेस्तांच्या समाधींत देखून ते रितो फोंड आनी तुका आनी म्हाका आज आमकां एक बरें एक लिसांव आसा आज आमी जेजू मोरी मागदलेन सोदून गेली फोंडा सरशी वय मू आज फोंडा सरशी गेल्यार तुका जेजू मेळना जेजू गलिलियांत आसलो म्हणून गलिलिया गेल्यार तुका जेजू मेळना जेजू बेतलेमांत जल्मालो देखून बेतलेमाक गेल्यार जेजू मेळना थोडे लाखांनी खर्चून येतात फाटी येताना तांची जिणेंत दुसरी म्हळ्यार भाग्यवंत जागे होली लँड म्हणून त्या होली लँडांत कितलें बरें अनहोली जाता म्हणल्यार तुमकां कळीत ना तें आसल्यांक बरें कळीत आसा त्या होली लँडांत कितलें अनहोली तें जाता
पवित्र जागे म्हणल्या जाग्यार कितले मेळ्ळें अशुद्ध खोटें चलता. काल आमच्या मात्र न्ही, हर एका पुणशेतांत या हर एका पवित्र जागे म्हणल्या कडेन आनी आमी त्या जाग्यांक पळोवंक वता. हांव इस्रायलाक गेल्लो 42 दीस आसलो. एका म्हयन्याच्या विजाचेर गेलो, मागीर म्हजे 15 दीस सडयले. ते रेतीर दिवंक गेलो, पळोवंक वचोना. त्या दाळा पुराय कळीत जालें. कशें जेजूच्या काळार जातालो व्यापार आतां जाता तसो व्यापार. कशी आसली परिस्थिती जेजूच्या काळार. देखून हांवें काल सांगलें न्ही की माथेवाच्या वांजेलांत वचप 23:30 आनी 7 कितें म्हणटा जेजू, जेरुजलेमा जेरुजलेमा म्हणून रडटा. ऐका, ए जेरुसलेमा, ए जेरुजलेमा, जेरुसलेमा, ए जेरुजलेमा, प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्या आनी तुजे सरशी धाडलेल्या दुतांक फातरायतल्या. जशी एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता, तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकटावंक कितले पावटी हांव आशेलो. जेजू कितें आशेता? तो जल्माल्या गांवाक तुमी वचून येयचे म्हणून न्ही गी. तो मेल्ल्या दोंगरा कालवार दोंगरा तुमी वचून येयचे म्हणून गी. जेजू कितें आशेता? कितें आशेता आतां म्हणलो? कितले पावटी हांव जशी एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता, तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकटावंक कितले पावटी हांव आशेलो. तो सगळ्यांक एकवटात धाडोवंक कितले पावटी तो वावरला, पेसाडला. आज जेजू खुशी व्हरता आमी ताजेच एकवटाचे म्हणून. हे संवसारा संबंद जाल्यार धन रावंक सांगना ताणें तुका आनी म्हाका आमकां. जाल्यार ही पळया जिवन जेजूक वळखता पर्यंत ही मरी मगदलाची मरी कितें जाता ती संवसारी मनशां बरी ते ताईच्या शुभ वर्तमानांत पळया. जोन्स वांजेला वचो 20:1-10 आयतारा फांत्या परार उसवाडचे आदी मगदलाची मोरी फोंडा सरशी आयली. अळे वडोली भावान उल्लेख केलो मगदलाच्या मरयेन जेजू वर्त मोग केल्लो वय मू. कित्याक तिजो मोग केल्लो आनी तिणें कित्याक जेजूचो मोग केल्लो? ही मगदलाची मरी कोण? लुकाच्या वांजेलांत वचोन 8 आनी 2 सांगता. लूक चॅप्टर 8:2 ही मगदलाची मरी कोण? ऐका, देवसराच्या उपद्रांत हांव सोडयलेलो आनी पिडे शिडेंतल्यो घूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगाता आसल्यो. 7 देवसरांत हांव सुटका जोडलेली मगदलाची मोरी. तिचे ते 7 देवसार आसले खंय. आनी त्या देवसारावरून ती कसली जिणी जीवन आसली? आता जेजू सरशीन त्या फारिजेवांनी जुदेवांनी एका प्रद्वार आदारताना सांपडलेल्या स्त्रिये काढली वय मू. कोण ती स्त्री? तुमच्या भितरलो पाता करिनातलो तिका पयलो पातोर मारून दी म्हणलें वय मू. कित्याक ती जेजूचो मोग करता? आपूण पातकी म्हणून जाणा आसो न्ही. ह्या जुदेवांनी म्हाका पात्रायवेत, म्हाका जीवशी मारवेत म्हणलें तिका कळो न्ही. कित्याक ती जेजूचो मोग करता? जेजून कितें म्हणलें? बाये कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दोनिया म्हणाली ती वय मू. ते जेजू कितें म्हणालो? तांणी कोणी गुन्यांवकार करूं ना देखून हांव तुका गुन्यांवकार करता म्हणालो. कितें म्हणालो? ऐका, जोन्स वांजेला वचोन 8 आनी 11 जॉन चॅप्टर 8:11 नादनिया म्हणाली ती. जेसून तिका म्हणलें हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना. त्या दिसता ती जेजूच्या मोगार पडली. एकलो आसा, सगळो संवसार म्हाका इन्कार केल्यार एकलो म्हाका स्विकार करचो आसा. कोण तो? म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसारा. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसार. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जीवन. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्या जीवन. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदेंच्या संवसार. ना त्या दीस
उरले सकड ह्या संवसाराचे मनीस तिजो फायदो जोडूंक येतले, पूण एकलो आसा तिजो खरो मोग करचो, मोग करणार. आनी तूं जावन आसा. आनी त्या दीस कितें घडलें त्या उपरांत वडोल कितें सांगलें भावान. माथेवाच्या मांजलांत आवस्वर 20:6 त्या बेथानियांत कितें जाता, खंयची वळटी त्या लावची. ह्या 12 आनी 13 ऐका. मॅथ्यू 26:12-13. मुझे कुडीर हे सुगंध तेल वतून म्हज्या निकेपाक तांकी पुरती तयाराई तिणें केली. कोणी केल्ली ती? येस, मगदलेच्या मरियेन ती केल्ली देखून जेजू कितें म्हणटा तिचे विशयांत मुखार. सतत हांव तुमकां सांगता, सगळ्या संवसारार जंय जंय ही सुवार्ता परगट जाता थंय सगळ्यान तिणें केल्ली ही करणी तिच्या उगडासाक सांगतले. पळय न्ही, आज जें कितें मरी मगदलेन केलें जेच्या मोगा खातीर तें सगळ्या संवसारार आज सुवार्ता परगट जाता. ही सुवार्ता परगट जाता की ना? हां, आज पयलें जिवन जेजू विशयांत पयलें सुवार्ता परगट जावची मरी मगदलेना विशयांत. आनी फोंडासरची पयलें दावल्ली कोण? शिसगी मरी मगदलेन. शिसांक भाग मेळोंक ना. जेजून मोग केल्ल्या आनी जसो मोग आपणायल्ल्या मरी मगदलेनाक तें भाग मेळटा. पळय न्ही भाव भयणी, देखून ह्या संवसारांत कोणाचो मोग तुका मेळना, कांय बी नाका. हाणें सांडला, ताणें सांडला, हाणें म्हाका अन्याय केला, घात केला, विश्वासघात केला, सोड कोणाक. एकल्याक धन घे, कोणाक? आनी म्हणून जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना, जेजू मोग तुजो वर्णूंक सकाना. देखून ही स्थिती मगदलाची मरी पांत्यार उजवाडच्या आदी खंय येता. मगदलेची मोरी फोंडासरशी आयली. फोंडासरशी आयली. पण ती काय जिवंतपणाचो भरोसो उदोवंक ना. त्याच जेजून लाजार मेल्ल्या वेळार मरी एक सांगलें जाल्यार ती भवार्थ आसतलो. सांगलें कोणाक? जुवांस म्हणजे वचो 11:25 कोणाक सांगलें जेजून? मार्ताक सांगलें. ऐका, जेजून तिका सांगले, जेजून तिका म्हळ्यार मार्ताक सांगलें, हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो. हे मरी एक सांगून नाटले, मरी घराच रावल्ली, जेजूक मेळोंक धांवल्ली कोण? पळया न्ही, आका मगदलेचे मरी एक ह्या विशयांत खबर ना. जें कितें मार्ताक जेजून सांगलें, कितें सांगलें जेजून परत्यान वास? हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव. हांवच जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो. जेजू तो जिवन जाला आनी तो पुनर्जीवन जावन सदांकाळ जीवन आसा म्हणली मरी एक खबर ना. देखून ती येता फोंडासरशी मेल्ल्या जेजूक मेळोंक, पुरुल्ल्या जेजूक मेळोंक, ह्या निकेपिल्ल्या जेजूक मेळोंक, समाधी जाल्ल्या जेजूक मेळोंक. आज जर तर तुमी त्या समाधी जाल्ल्या जेजूक मेळोंक येतात जाल्यार तुमी तो जेजू तुमकां मेळचो ना. तुम्ही मागण्याच्या जाग्यार रितीरेख मिसाक या खंयसरी वसा, पूण समाधी जाल्ल्या जेजूक तुमी मेळोंक येता जाल्यार तो जेजू तुमकां मेळना. जिवन जाल्ल्या जेजूक तुमी मेळोंक येता जाल्यार तो जेजू तुमकां मेळटा. देखून त्या संवसारांत जायत्या क्रिस्तांव म्हणल्याक जेजू आनीकी मेळोंक ना. कित्याक? ते आनीकी समाधी जाल्ल्या जेजूक, आनीकी पिल्ल्या जेजूक ते सोदून वेतात देखून. पूण हांगासर तूं आनी हांव आमी कोणाक मेळोंक येता? जिवंत जेजूक. देखून तुका आनी म्हाका आमकां तो मेळ्ळा. आमी भावार्थान ताका देखला न्ही. तोमासा बरी आपोड न्ही, जुवां बरी तिळ्ळ पळोवन ताणें तिळ्ळें, देखलें आनी सत मानलें म्हणून आवडो लायक केलें. मागीर आयकुया. पळय ही येता समाधी सरशी.
हांव जायतें शिकोवंक आसा भाव भयणी. मरी खंयच्या उद्देशान गेली, खंयसर गेली आनी केदाळा गेली, सकाळी चडवंक जायना. कित्याक वडो कितें सांगलें, तेंच आपणाक सोबोवंक तिणें वापरलें, आपणाक सोबोवन हेरांक आकर्शीत करूंक तिणें वापरलें तें सुगंधीत तेल. आतां ती आपणा खातीर वापरना, कोणा खातीर? जेजू खातीर वापरता, पण जेजूच्या कुडीक तें लावंक. तें जेजूक गरज ना. आसा कितें जेजू तें? तें गरज ना. तुवें आज जेजूक सोबयजे तुज्या भावार्थान. आज तुवें आनी हांवें जेजूक सोबयजे तुज्या म्हणजे आमच्या मोगान, विश्वासपणान, प्रामाणीकपणान, विधेयपणान. आत्मीक सोबाय ती आमी केदां जेजू सोबयता. जेन्ना तूं आनी हांव जेजूचें तें पवित्रपण घेवन पण आमी आपणायता तेन्ना येता. सकाळी उठून येता आनी धांवता. कितें करता? थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिला पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. निंगे ताका समाधीन दवरल्या उपरांत एक शिळा थंय लोळयल्ली वय मू. पूण येताना ती शिळाय लोळयल्या. आनी आज सभाजू देव तेंच म्हणटात, आळे मोरी मागदले हेच्या पयल्यांत ताच्या शिसांनी ताका सोर घाला म्हणून आजी तिस्स कबार करना तसाच. कोण? क्रिस्त विरोधी. जुदेव मात्र क्रिस्त विरोधी. हे बेस्टेन्स अशें म्हणटा तो जिवान जाला म्हणून, आळे मोरी मागदले हेच्या पयल्यांच पळय चिला लोळयल्ली तिने पळयल्या म्हणल्यार सोर्त ताका थंय तो काण वेला खंय दवरला म्हणून. अजून खंय वेला खंय दवरला म्हणून तांकां खबर ना, पूण आमकां खबर आसा. कित्याक? तो थंय ना. कित्याक तो थंय ना? तो जिवान जाला, सर्गा सोडून गेला आनी बापाच्या उजव्याक देवाच्या महिमेन बसोन आसा. पूण शिळा लोळयल्या म्हणटा ती काय दुबाव जाता. तो शिळा लोळयल्या जाल्यार तो कितें जाला कोण ना. भितर वचोंक नाका तिका, भिरांत. कसली भिरांत? जेजू थंय ना म्हण, जेजूची कूड थंय ना म्हण. देखून ती कितें करता? पाटी न्हांवता. खंय न्हांवता? तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसलेल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली. तोमासा जशी ती वचना. तोमासा जशी गेल्यार देखून तो तोमास इंडियाक येवन आमकां परत तसोन जाला. तोमास इंडियाक येवच्या बदलाक मरी मागदले नायिल्लें बरें आसलें वय मग. बदलाक पेद्रू जशी येता. कित्याक तूं खोडाप म्हळांक येना. ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो म्हळांक येना. वय की न्ही? तरी वत्तू जायची जेच्या मोगान बरलो. मात न्ही ताजो मोगाचो शीस. कित्याक जेच्या हरद्यात आनी तकली दवर बसलो गिना आनी बालशा बरी. ती वेता तांचे जरशी. कित्याक ते सत मानतात म्हणून तांकां आपोवंक वेता. आनी ते कितें करतात दोगी? शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो काण वेला. कितें म्हणटा? सोम्याक कोणे फोंडांतलो तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला. तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला. तुजे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. म्हज्या जेजूक कोणे वेला, म्हज्या राया कोणे वेला. ती म्हणटा तूं पोणांत ना, ताका कोणी वेला म्हणटा. हांकां तोडूंक जाय. हे धांवतात दोगी, पेद्रू आनी लाद्रू. ना, पेद्रू आनी जुआंव. लाद्रू आमच्या गांवांतले. धांवतात. धांवच्यान हुशार कोण? कित्याक? तरणाटो कित्याक? जुआंव का धरना, भायल ना. पेद्रूक तकला. काल जायत तें आयकलां न्ही तुमी बाबा एंड्रू रिवार्सो करी जे तुमची CD रिवायंड न्ही, रिवायंड करी जे म्हणून, रिवायंड करून पळयचे म्हणून. पेद्रू धांवूंक जायना, म्हातारो जाला, जड जाला. जुआंव धांवता. पळय तरणाटपणाची उर्बा पळया. आमकां ही सुरू आसली उर्बा आतां ना. वडले भावान उल्लेख केलो. आमकां ही पयलें आसली उर्बा आतां ना. थोड्यांक ती कितें म्हणटात, कशें पळय हाजें कायणाचें तोंड बावुरलें तशें आमची तोंडां बावुरल्या बरी आसा.
जेजूक चड आनी चड लागीं जाताना बाबा तुजी म्हजी उर्बा वाडा जाय की उणी जायची वाडा जाय चडा जाय उर्बेची भरती दिसा जाय नी बरोबर उत्तर रायन कुदरे कादरे रायना कुदरे खत्ते तू पारा कर नाका ती सांगणी तशीच तसा तुम्ही कितलेही पारा केल्या रे बरोबर उत्तर रायन कुदरे कत्त्या दागे म्हणून न्ही जायत्यांक आतां हांगा येयल्ल्यांक तुमकां न्ही कशें धांवून येतली हरियारीन येतली उर्बेन धांवून येतली उमेदीन संतोशान धांवून येतली आतां जायत्यांची कितें म्हणटात थोडी शेळयल्यांत पयलीं आसली ती उर्बा ना जाल्या पूण हांगा पळया दोगांकी पंत्यार्थ सांगलें म्हणटा धांवतात कितें जालां कोणें व्हेल्या खंय दवरलां दोगी धांवतात धांवन तेदवा पेद्रू आनी तो अनेकलो शीस समाधेसरशी भायर सरून गेले ते दोगी धांवत गेले पळया न्ही धांवत गेले देखून जालें धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येय धांवून येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येय गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक उडली भावान उल्लेख केलो न्ही त्या बाळोक जेजूक मेळोंक ते उदेंतीचे ते एक राय खंय तावन उदेंती तावन बेतले म्हाका इल्ले सालमावर ह्याची जानवाय पळोवंक ती राणी खंयची शबाची राणी सालहाला तावन ती हांगा येयल्ली कितलो पयस तावन मात्र हांगा जाल्या री हे 3 दीस कळोंक न्हू म्हणून गोंयांत तावन दोग जाण आयल्यात कोप्पा तावन दोगां आयल्यात थंय हांगा विटला तावन आयल्यात विटला न्ही सॉरी सुळ्ळ्या तावन विटला हांगाच न्ही कल्लाटका पूण आमकां लागीं आसल्यांक धांवूं नाका उर्बा ना ती उर्बा बाबा म्हयने न्हू दीस वेताना म्हज्या आतां पांयांक बोळ आसता पर्यंत 7 जावन दी ती उर्बा वाडाचे चडाचे हांगा सांगता धांवत गेले जाय की नाका गे म्हणून न्ही तुमी हांगा पळयता थोडे फावटी धांवून येतात हांगा CC कॅमेरान दिसता धांवून येतात अयो सुकले थोडी हांगा सकाळीं 7 वरां आरती येवन पावतात आमी भितर येवच्या पयलीं हांगा थोडी भितर बसून आसतात कोण मानवाला तुमकां पदजेरी वय मू तुमी पयलीं येवन बसल्यात देखून कोण मानवाला कोणा मेळोंक आयल्या तो मानवाता म्हाका मेळोंक आयल्या जाल्यार सकाळीं उठून खंय ह्या पोत्यांत त्या पोत्यांत ह्या गुणयेंत त्या गुणयेंत कितें गावन येवन म्हाका मेळोंक आयल्या जाल्यार म्हाका मानवातात वय मू परत सगळे खांदयेन कोणाक मेळोंक आयल्यात तरी म्हाका मानवंक येनाका ह्या नांत कोणी येवचें नाका कोणाक मानवंक येया तेका आमी जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडे जाय जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडे जेजूक मेळोंक जाय सांगत आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर्वेस पोराक लागीं धांवत गेले पूण पयलें धांवलो भितर वचूंक बी येता आयका पूण तो अनेकलो शीस पेद्रू प्रास वेगी पावलो ताणें भगवोन तील्न पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसली भायर तो तील्न पळयता भितर वचना तील्न पळयता जुवांव ताका खाली वस्त्रां मात्र दिसलीं कोण सोन गेला मात्र न्ही वस्त्रां मात्र न्ही आनी पूण तो भितर गेलो ना ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन शीदा समाधे भितर रिगलो तो धैर्यादीक पेद्रू दर्यांत उडोवन आय तो धैर्यादीक वय मू तालवार काडून येता न्ही अर्थ कितें भिकुरो तालवार काडटाय कापलो काण जाले काडल्या की ना सकडांच्या नांवान ताणें बस दिल्या की ना कोणी तुका सांडीत जाल्यार धैर्यादीक पेद्रू म्हळ्यार कोण फातोर खोडाप तो सीधा येता
आमचे जोडी आसा दयरादीक कोण आसले न्ही आमचो भाव बेन्ना आसा कुठलेय हांगा केदां विकाळ सोरोप आसून हें आसूं न्ही एक ल्हानशी एक बडी मेळ्ळ्यार पुरो एक ल्हानसो दोन्न मेळ्ळ्या पुरो मान उडयता आमी हेरांनी खंय आसा आमकां लिबरांत न्ही थोडे आमी पेद्रू बरी थोडे आमी जुवां बरी पूण पेद्रूक पळयला उपरांत जुवां भितर येता खंय तर तुजें धैर्य पळोवन तुजो भावार्थ पळोवन तुजी उर्बा पळोवन पळया थंय ताणें धरणीर आसलेली सणाची पळया न्ही कशी आनी एकल्या प्रेरण जाता पळया पेद्रू जुवांक तर हांवें आनी तुवें आमी प्रेरण जायचें की नाका पळया न्ही भाव भयणी अशें शिका पेद्रून दिल्ली देख पळोवन आनीकलोय भितर येता आनी थंय ते कितें पळयतात दोगी धरणीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखली पूण जेसूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रा सांगता नासतना पळय तूं आलोय थंय व्हरून वचोंक ना तो माथ्याक दवरलो मानासो कितें म्हणटात तूं आलो एकाले म्हणटात माथ्यार एक बरो हें करतात न्ही कितें माना खातीर पळय पेटा म्हणटात संवसाराचें खंयचेंच तो घेवन वचोंक ना भाव भयणी ह्या संवसाराक सरी जाल्लें जेजू खंयचेंच घेवन वचोंक ना ताका गुठलायल्लीं सणाचीं वस्त्रां ना ताच्या तकलेचेर रेवडायलेलो तो तुवालो ना वेरोनिकान दिल्लो तोंड पुसूंक दिल्लो तुवालो बोल्सान घालून व्हरूंक ना ताणें पूण तो आजुनी तुमी आयकलां गी थंय दवरला खंय रिलीक जावन देखून आमकां तें बरें नाका आमकां कोण जाय आमचो भावार्थ त्या तुवाल्यांचेर गी त्या तकले रेवडायलेल्या त्या तुवाल्याचेर गी वस्त्रांचेर गी येताना सांडून गेल्या कुर्साचेर गी कोणाचेर आज तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ हें सकट पळयलें उपरांत मुखली वळ सांगता कितें सांगता आयका तेत्वा समादेश सरशी पयले पावलेलो तो अनेक शिसी भितर सरलो तोय भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानले कितें सत मानलें ताका सोन वेला म्हण सत मानलें गी ताका उखल वेला म्हण सत मानलें गी ओ हें पुराय काण तो गेला म्हण सत मानलें गी कितें म्हण सत मानलें तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी ते तोळ पर्यंत तांकां समजली ना जेजू जिवन जाला म्हणून ताणें सत मानलें आज हांगासर येवन हांवें तुवें आमी पावों जाय कितें सत मान दिसय तुजो म्हजो जेजू हांवें सत मानसो म्हजो जेजू कितें जाला जिवन जाला देखून आमी म्हणटा जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो आतां जिवन जाल्लो जेजू जावं पुरो सरकार सोडून वयच्या पयलें तो परत आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो वय मात्र न्ही त्यात वचून मुखार वचल्यार तुमकां मेळटा ती काही दिश्टी पडटा वय आनी ती कितें म्हणटा मेस्त्री रब्बोनी म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो वस म्हज्या शिसांक पयलें तूं कळीत कर थंयसर हांव तांकां मेळटलो आनी जिवन जाला म्हणल्यार साक्ष जायत्यो आसात ह्या मुखल्या दिसांनी तुमकां ते परत आयकूंक मेळटले भियेनाका पूण ह्या शिसांनी कितें सत मानलें तो खरेंच जिवन जाला आज तुवें आनी हांवें कितें सत मानचें जेजू खरोच जिवन जाला देखून तो उडोलताना मारता केलें म्हळें हांव पुनर जिवन पोवन आनी जीव कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यार जियेतलो कितें जावन जियेतलो पुनर्जिवंतपणान ताचे सवेन जियेतलो आनी ह्या पुनर्जिवंतपणा विशयांत आमी वाचता कोरिंथीकांना पयल्या पत्रां वाचो 15 आनी 50 तावन ऐका 50 तावन मुखार अशें आसता भावांनो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना आतां पुनर्जिवंतपणांत तुज्या रक्ता मासाक संबंध जाल्ले खंयचेंच थंयसर वेचना वांटो आसचो ना वा जे कितें विनाशी आसा ते अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचे ना आनी कितें तें विनाश आसा सारकें समजून घ्या कितें तें विनाशी नाश जावन वता तें अविनाश आसल्ल्यान तो वांटो घेवचो ना
देखून हांवें म्हळें कितें विनाश जावन आसा जेजू सक्कट सोडून गेला सांडून गेला कितें अविनाशी आसा तेंच तुका आनी म्हाका आमकां दिवन गेला दाखोवन गेला कितें अविनाशी आत्मो अविनाशी मोग शांती समाधान जाणवाई काकळूत सांगा हें बरें अविनाशी वय की न्ही आनी कितें तें विनाशी कूड विनाशी वय मू आनी कितें विनाशी तूं आलो तुजो कालें म्हणटात रुखाड कितें आसा तुजी पेट तुजो पोंड सगळें विनाशी वय मू ते खंयच्या सर्गींच्या राजांत भितर रिक्षे ना आता एक गूट हांव तुमकां देखून सांगता सांपावले आमकां कशें तयार करता पळय एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी सक्कट मोरची ना मोरची नांव पूण आमी सक्कट रुपांतर जातेल्या जेजू निजाकी मेला गे पळय न्ही गे मेल्लो जाल्यार ताची कूड पुरली कुसोन वसाची आसली वय मू जेजू कितें जाला तो जावं पुरो म्हळ्यार खुर्सार ताणें प्राण केलो म्हणून आमी हें केलें घाल न्ही गे संपादलें म्हणून ताणें कितें केलो प्राण केलो म्हणून वय मू पूण निजायकी जेजू मेला गे सांगा ना भाव भयणी न्हू मेल्लो तर ताची कुडी हांगा कितें कुसून वेती आहली वय मू कित्याक ताची कुडी कुसून वचोना तो रुपांतर जावन गेला ताच्या पयलीं आतां थाबोर गुड्यार आसतना तो रुपांतर जाल्लो की ना पेद्रू मुखार जुआ मुखार जाकोबा मुखार वय मू आनी तो रुपांतर जाल्ल्या वेळार कशें आसलें आंग वस्तू पोर जळीत सगळो जागो जळजळीत आंग वस्तू पोर जळीत धोवें जालें नेसान ताचें धोवें जालें नेसान ताचें कसो जेजू रुपांतर जाला पयलेंत दिसची सांगताना कळयलां त्याच प्रमाणे रुपांतर जावन तो सर्गाक सोडून गेला वय मू देखून हांगा कितें म्हणटा सांपावलो एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी मरची ना पूण आमी सक्कट रुपांतर जातेल्या पूण ताच्या पयलीं ताणें कितें म्हणलें विनाश आसा तें कितेंच अविनाश जावन आसचें सवय वांटो जे कितें विनाशी आसा आसा ते अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचे आमी ना रुपांतर जातना कितें अविनाशी आसा ते मात्र रुपांतर सांगात वयर वेतले विनाश आसलें सक्कड हांगात नास जातलें उरतलें ताका कांय मोल आसचें ना आनी उपरांत वास मुखार वास समजता तें एक खिणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उरतली आनी आमी सोमेस्त रुपांतर जातेल्या हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसची गरज देखून कितें आमार जावन आसा कुडगी आत्मो तुजो आनी म्हजो आत्मो आमार जावन आसा देखून कुडीक धन रावा नाकात देवाचे उतर तुका आनी म्हाका आमकां कुडींत धन रावंक शिकयना आत्म्याक सांबाळूंक शिकयता तुजो आत्मो अविनाशी आत्म्याक मरण आसा आत्म्याचें मरण पाताक वय मू पातका म्हणजे आत्मो मरता म्हळ्यार ससण्याच्या ससनाक कोणांत लासता नासायना लासता वय मू पूण शाश्वत उरचो कितें तुजो आनी म्हजो आमचो देखून आमी जायते पट आयकलां कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो ओगडायलो तर आज ह्या आत्म्याची बाचावी देखून सो आयच्या दुसऱ्या वाचपान पयलें आयकोवया कोलोसेकारांक बरोवन सांपावल कितें सांगता कोलोशियन चॅप्टर 3:1-3 कोलोसेकारांक पयल्या पत्रां वाचो 3 वळी 1-3 क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यात आतां पळया कितें तो आशेता खुशी व्हरता क्रिस्त सांगता आमी जिवंत जाल्यात जिवंत जायचे म्हणून जिवंत जेजू हांवें आनी तुवें आमी जिवंत जायचे आनी खंयसर जेजू आसा थंयसर हांवें आनी तुवें आमी ताचे सदांच आसा जे म्हणून जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा सर्गीचे वस्त तुमी अत्रेगा वडोली भावान शिकोवन दिताना सांगलें पुनर्जिवंतपण तुवें जाय जोडीचें जाल्यार ताच्या पयलीं कितें जायचें तुजो आनी म्हजो आमचो पुनर्जल्म जायचें म्हणून वय वय की न्ही आनी त्या पुनर्जल्मा भशेन बऱ्यांतली बरी शिकोवन ताणें दिली वय की न्ही कशी पातकी आसली मरी मगदलेन तिजो पुनर्जल्म जाता जाकेवाचो कसो पुनर्जल्म जाता त्या समारीच्या स्त्रीचो कसो पुनर्जल्म जाता जायते दाखले दिले की ना पेद्रूचो कसो जल्म जाता हर एकल्याचो आनी काय जल्म जावचो म्हळ्यार कितें कोण एकलो क्रिस्त आसा जाल्यार तूं एक नवी रचना पोरनें तें गेलें सकळ आतां पुनर्जल्म म्हळ्यार जेजूच थंय
आणि बरें सांगलें न्ही जो आमच्या वांजेलांत आवस्वर 1 आनी वळ 13 आमी जल्मले आवय बापायक पूण आतां पुना जल्मांत आमी जल्मता कोणाक देवातय आमचो जल्म वाचून काड जॉन चॅप्टर 1:13 ती जल्माली हा. नै रक्तामासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आता ते सक्कड आमी सोडीचे म्हणून देखून तुजी म्हजी आमची क्रिस्त सेवेन तुमी जिवान जाल्यार तर सर्गीच्या वस्तूंचेर तुमी नदर दवरा दिश्ट घाला संवसारी वस्तूंचेर नदर दवरनाका म्हणल्यार हें सक्कड रक्ता मासा संबंध जाल्लें सक्कड उडला आमी आयकलें न्ही रक्ताक मासा संबंध जाल्ले खंयचेंच सर्गाक प्रवेश जावचें ना खंयच जायना देखून कितें तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा आतां फाटीं वचून वाच क्रिस्त संगत जर तुम्ही जिवंत जाल्यार जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेका. सर्गींच्यो वस्तू अत्रेका. आता सर्गींच्यो वस्तू कितें देवाचें राज कितें राज सर्गींचे देवा बापाचे परजळीत ते सोबीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वांचे या तुम्ही विसरून काढल्यान बघा तुम्ही संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषाक अधीन दिला तुमच्या सुख शांती संतोष देव तुका दिता मोग मोवाळ मायपा सदा सर्व काकळू ताजी शाश्वे सदांच ती भाळता कोरपे जर ताची सदां काळ भेंबिरांत ना सर्गार हजार कंत दुखुना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्व हुजीर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबार या तुमी विसरून काडल्यान भोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषा अधीन दिला तुमच्या. आता हो जिवन जाल्लो जेजू खंय आसा आपोस्ताची कृत्या आनी आवस्वर 1 ऐका Acts chapter 1 आणि वळ 10 मुखार ऐका. अशे सडत वेताना आणि ते आनीकी मळबाकसे दिश्ट लावन आसतना धवे वस्तूर नेसलेले 2 जण एकासाने तांचे सरशी उबे जाले. ते म्हणाले गालिलियाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यान. हो तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक वयर उखोवन वेला म्हणटा देवाचें उतर खंय आसा तो ताका वयर उखोवन वेला तसो जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना सर्गा सोडून गेला. जेजू खंय आसा जिवान जावन खंय आसा सर्गा सोडून गेला. देखून जो आमच्या वांजेल्यान ती आवस्वर 13 वळ्ळू आनी आवस्वर 3 वळ 13 म्हणटा न्ही जॉन चॅप्टर 3:13 सर्गीन तावन देवून आयिल्लो मनशापूत शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो तो ना. सर्गा सोडून गेला. देखून आज मुख्य कितें म्हण जेजू सर्गाक सोडून गेला. लुकास वांजेला आवस्वर 26 आनी वळ 50 आनी 1 लूक चॅप्टर 24:50 and 51 उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यान आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबान ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तावन मेकलो जालो आनी ताका सर्गाक उबारन व्हेलो. परतून सांगता सर्गाक उबारन व्हेलो कितले पटी ह्या मार्कास वांजेला आवस्वर 16:19 मार्क चॅप्टर 16:19 अशे तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोम्या जेजूक सर्गाक उबारन घेतलो. सोम्या जेजू सर्गाक उबारून घेतलो. वय मग जोन्स वांजेला आवस्वर 1:18 जॉन चॅप्टर 1:18 कोणीय देवाक केदींच पळयल्लो ना पूण बापाच्या गोपांत आसा. खंय आसा बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान ते जेजू खंय आसा सर्गार आसा बापाच्या गोपांत आसा. वय मग मात्र न्ही आपोस्ताची कृत्या आवस्वर 7:50 आणि 5 बापाच्या गोपांत आसा सर्गार आसा खंय आसा कसो आसा एक घडी ऐका. पूण स्तेफान
पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. खंय आसा तो उबो आसा? सरकार आसा, बापाच्या गोपांत आसा, देवाच्या उजव्याक उबो आसा. पळय कितले सरकार सोडून गेला. उबो आसलो आमी पळयलो म्हणटा. ताणें पळयलो रुपांतर जाल्लो जेजू रुपांतर जावनूच पळय आनी हांगा जिवन जाल्लो जेजू मरी मगदलेनाक दिश्टी पडटा की ना? ते मुखारसून वाचल्या तुमी आयच्या शुभ वर्तमानांत दिश्टी पडटा की ना? आनी ती कितें म्हण चिंता? न्ही माली म्हण चिंता, तोटा माली म्हण चिंता. तुवें ताका काडलाय तर वेलाय तर खंय दवरलाय म्हण सांग म्हणटा. त्या दाळ जेजू कितें म्हणटा? मरिया म्हण तिका नांवान आपयतना त्या दाळा तिका वळख मेळटा. देखून आज पामेन देवाच्या उतरां मुखांत रे सतमाना जेजू सर्गार सोडून गेला. तो सर्गार आसा, जिवंत जाला आनी ताच्या पुना जिवंतपणान तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार जावंक आसा. देखून ताणें म्हळें जुवांच्या वांजेलांत वचो 14:2 तुमी कंत काडचे न्ही, तुमी भियेवचे न्ही, तुम्ही कळवळची न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरान तो खंय आसा? बापाच्या घरा. देखून सगळी सीडी हांवें ती तयार केली बापाच्या घरा. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. ताचे संगी रावूंक येया तुमी, ताचे संगी लागीं, ताचे संगी रावूंक येया तुमी, स्तुती ताची करूंक सरा लागीं. बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत. देखून तो सरकार आसा. देखून हांगा कोलोसेकारांक बरोवन सांपावल कितें म्हणटा? जिवंत क्रिस्त आसोवें तुमी. कोलोसियन्स चॅप्टर 3:1-3 क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यार. देखून आज तुज्या भावार्थावरी आमी जिवंत जाल्यार जेजू सवें जिवंत आसा जे भाव म्हण. मेल्ल्या उपरांत ताचे सवें सदां काळ आसतलें हांव. पूण हांगा संवसारांत आसतना भावार्था वरवीं जिवंत जाल्यार जेजू सवें. जेजू म्हणान की जुवां संवजेला वचो 14:18 हांव जियेता देखून तुमी ऐका. हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना. हांव तुमचेशी परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो तो जिवन जाला संवसारांत तो ना. देखून संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. कित्याक? हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. तो जियेता सदां काळ जियेता. देखून तुमी जियेतल्या. जिवंतपण असो बरो सोदून तुमी जिवंत जाल्यार जेजू सवें जियेता जाल्यार आमी जियेतले हांव. तर सर्गींचे वस्तू तुम्ही अत्रेका. देखून सर्गींचे वस्तू. देखून जिवन जेजू कोणाक भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास कोणाक तांकां लाभला तांची मनां खंय आसात, तांची दिश्ट खंय आसा. देखून तो सांपावल सांगता कशें पळया सर्गींच्या वस्तूंचेर तुमचें गमन दवरा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. पळया परतून सांगता खंय आसा? सरकार आसा, बापाच्या उजव्याक बसून आसा. आतां बसून आसा म्हणटाना पळया न्ही दर्शनांत जाकोबान पळयलें वयम सर्गा सोडून येताना शिसांनी पळयलें वयम देवदूतांनी येवन ताका सांगचे तांणी पळयलें वय की न्ही. आज ह्या भावार्थान आमी उंच उबारलेल्या, सर्गा सोडून गेल्ल्या, देवाच्या महिमेंत भागीदार जाल्ल्या, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचेर आमचो भावार्थ बरोसो दवरून आमी जियेता तर ताजे सगळे आव्हान आमी जिवंत उरतले. मुखार वास. संसारी वस्तूंक गमन दिनासतना देखून हांवें सांगलें संवसारा संबंध जालें जेजू सोडून गेलो त्या वस्तूंक गमन दिनाका म्हणटा देवाचें उतर. उडयली भावान सांगलें न्ही तुमी हांगा येतात कोणाक सेवाकांक मेळूंक गी, हांगा येतात गी पळोवंक गी, हेंच बरें आसा तें बरें आसा आमी सांगूंक गी. ओ आज म्युजीक बरें आसलें, सावंड बरो आसलो, आज कितें आराधना बसलें बरें काय सांगलें ताणें. तें एकच सारकें आमी चलोवचें जाल्यार हांकां काले म्हणटात बरो व्हिडिओ काडून तसो केळयल्या जायना. तो न्ही आज म्हाका जेजू मेळोंक, आज म्हाका जेजू म्हाका कितें सांगता म्हणल्यार आयकूंक. आज म्हाका जेजून कितें सांगलें म्हजो भावार्थ हांवें कोणाचेर दवरचें, खंयच्याचेर दवरचें. आतां ही शिकोवन आयकल्या उपरांत जेजून तुमकां कितें सांगलें? तुमचो भावार्थाच्या तुवाल्याचेर दवरचें म्हूण सांगलें गी, कुर्साचेर दवरचें म्हूण सांगलें गी, ताणें सांडलेल्या त्या सना वस्त्रांचेर दवरचें म्हूण सांगलें गी, ह्या ताणें जल्माल्या त्या बेतलेमाचेर, ह्या ल्हान व्हड जाल्ल्या त्या नाजरेतांत, ह्या ताणें अजापाक गेल्या कपारनांवांत आनी गलिलियांत आनी हेर जाग्यार गी तें सांगलें गी. कितें सांगलें?
संवसारा पळोवंक सांगलें गी हांवें परचें कशें कोण सांगलें लॉर्ड आनी लोड तुजी म्हजी आमची दिश्ट कोणाचेर रे रेझुरेक्टेड लॉर्ड जिवन जाल्ल्या जेजूचेर कित्याक वो लोड आसलो ताणें कितें केलां तुजो म्हजो आमचो काडला आनी तुका आनी म्हाका आमकां आपणाक दिसता महिमेवंत जाल्लो दाखयला देखून तांकां सांग कितलें बरें सांगता पळय वाचून काड तें मुखार संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना देखून संवसारी वस्तूंक गमान दिनाकात मोल बांदिनाकात भाव भयणीन गमान दिनाकात मोल बांदिनाकात सर्गींच्या वस्तूंक चड मोन दिया सर्गीच्या वस्तूक कितें तुका त्या जिवंतपणांत भागीदार करता ताका चड मोन दिया कितें तुका जेजू सवेक वटयता तुजो भावार्थ भरवसो पातयेनी वैम मात न्ही देवाच्या उतरावरी तुजें पवित्रपण भाग्यवंतपण तुजें नितळ मन तुजें नितळ चिंता तुजें नितळ उतार तुजें नितळ कामां मागीर आमकां आयको मेळटलें हाच्या पयल्या वाचपान वाचून काड बेगी कित्याक तुमी मेल्यांत तुमची जिणी क्रिस्त सोवे देवा थंय लिपोवन आसा देखून संवसाराक मोराजय जेजू थंय आमी जियेजय देखून आमची जिणी कितें जाल्या संवसाराक मेल्या तुमची जिणी क्रिस्त सोवे देवा थंय लिपोवन आसा देखून क्रिस्ताचो एकवटल्यान देवा थंय तुजी म्हजी आमची जिणी लिपोवन आसा आतां फाटी पयले वाचपाक अपोस्तलाची कृत्यां वाचप 10:34-43 पर्यंत एक्ट्स चॅप्टर 10 वर्स 34 to 43 कर्नेलाच्या घरा पेद्रूचे आतां भाशण इतलें जिवंतपणा विशयांत तुवें आनी हांवें आमी समजल्या उपरांत हें जिवंतपण खाली क्रिस्तांवांक न्ही भाव भयणीनो सारकें आयका चीत दिवन आयका ह्या जिवंत जेजूक कोण वळखता देखून आज कितलोसो लोक हांव जायते शिकोवणी आयकता जायते व्हिडिओ हांवें पळोवन आसा कोणाक जेजूची वळख नासली देवाच्या उतरां मुखार ताची देवाची जेजूची वळख जातना आज तांणी जेजू कितलें घट्ट धरलां गी हांव परच्या ब्रेस्ताराची ती सगळी तांची आनी कालच्या दिसाची सगळी अंकूर नारुलाची सगळो भाव कितलो वेळ लाखांनी लोक आनी कितें वरभाव उमेद आनी कशें कंतारां गायनां संगीत मात न्ही कितें इनवॉल्वमेंट म्हणटा तांचें कितें म्हणटात तातूंत मेथरपण अशें धन रावल्यात गी ते जल्मात क्रिस्तांव न्ही आतां तांकां देवाचें उतर आयकून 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 क्रिस्ताची खरी वळख जाल्या गायन करतना तांचें जवळ कशें गायन करतात देखून वडोवलें गायन हांवें त्याच खातीर परतान म्हणयलें तुमी आनीकी चुरूक जायचे तुमी आनीकी उर्बेस्त जायचे तुमी आनीकी हाळू जायचे म्हणल्या खातीर आतां आयका तवळ पेद्रू कितें म्हणटा पेद्रून उलोवंक सुरू केलें आनी देव पक्षपाती न्हय म्हूण देखून जेजू काली तुका आनी म्हाका काली क्रिस्तांवांक म्हणून न्ही आसा वाजन चिंतात हाज्या पयलीं हांवें सांगलें कोलोसेकारां पयल्या पत्रां मातसो 2 आनी 18 न्ही गी ताणें आपल्या अमूल्य रक्तान कितें केलां कोणीय मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूतांच्या आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं कितें करून व्हडलो देखून सांगलें गे जेजू शिवाय तुजो कितें म्हणटात भावार्थ बरोवपाचें न्ही आनी कोणाच्या देवदूताचेर जावं न्ही भक्तांचेर जावं न्ही भावार्थांचेर जावं न्ही आनी कोणाचेर जावन दवरचो न्ही तुजो आत्मा उगडावचो न्ही देखून आज संपूर्ण 100% केवल जेजू केवल जेजू केवल जेजू देखून तो हांगा पेद्रू कितें म्हणटा खंयच्याय पक्ष असो न्ही देव पक्षपात करिना देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें जो कोण देवाक भियोन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यारय देवाक मानवता पळय न्ही देवाक भियोन चलचें म्हळ्यार कितें देवान धाडलेल्या ताच्या पुताक वळखोवचें सत्मानचें ससनाचें जिवीत कितें जावन आसा हाज्या पयलीं सांगलां हांव जुवांच्या वांजेलांत वचो 17 आनी 3 हें ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें जॉन 17:3 ते सासनीक जिवीत हें सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुनचें हांगा इथे पेद्रू तेंच म्हणटा कितें म्हणालो कितें देवाक मानवता म्हळ्यार देवाक मानवचें करचें म्हळ्यार देवाक वळखोवचें देवाक मानवचें कितें म्हळ्यार जेजू कितें सांगता तें करचें जेजूक वळखोवचें जेजू सत्मानचें तो खंयच्या वंशाचो जावं दी खंयच्याय जातीचो जावं दी खंयच्याय वर्गाचो जावं दी कितें तो देवाक मानवता सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आतां तें कितें म्हणलां सगळ्या मनशा कुळाचो सोमी सोमी म्हळ्यार कितें सोमी सोडवंदार रिडीमर सेवियर आनी कितें म्हणलां सगळ्या मनशा कुळाचो देखून आमी मनशा कुळाचो रचणार
तुका आपयतासा तुका आपयतासा मनशा कुळासो रस्ना जेजू तुका आपयतासा तुका आपय सगळ्या मनशा कुळासो सोडवून धारतो हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेच तुका म्हाका आमकां तें पयलेंच कितें म्हणटा ही जनवाय लाभल्या हें सत हांवें तुवें मानून घेतलां हेरांनी सत तें मानून घे जगी नाका तें कालचे सांगलें न्ही गे हांगा आमी सगळं सांगता म्हणून त्या जिवन जेजूची स्तुती करतना सगळो संवसार आज अशें ते करीत जाल्यार न्ही व्हरतो संतोश आमकां भोगतो घेना आं पण जायत्यांक आनी की वळख मेळोना जेजूची जेजूचो सोमी म्हणून जायत्यांक वळख मेळोना आं जेजू क्रिस्ता मरिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली देखून वडोला हांवें ती साक्ष दिली न्ही त्या भयणीची म्हजो जेजू म्हणटात ते भयण आज म्हाका म्हज्या जेजून शांती दिल्या समाधान दिला संतोष दिला जिवीत दिला म्हणून बाबा ती म्हाका ड्रग्सांनी म्हाका सेक्सांनी म्हाका खंयच्या मनशांनी दिवना म्हज्या ग्रेस्कायन दिवना म्हज्या सगळो संवसार हांव भोवल्या कितें खावंक आसा खेळां कितें पिवंक आसा पियेल्या कितें करूंक आसा तें सगळ्यां कितें म्हाज्या मारूंक आसा सगळें मारल्या खंयच्यानी म्हाका शांती दिवना आं पळय हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार जेजू दिता शांती आं जुवान स्नान परगटले त्या उपरांत गलिलेयान सुरू जावन अख्ख्या जुदेयान कितें घडले ते तुमकां कळीत आसा आतां हांगा कितें सांगता पेद्रू सगळें कितें जेजू तें घडलां त्या विशयांत तांकां कळीत करता आनी कळीत केल्या उपरांत मुखार वचून काड देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्रत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशांती तुमी आयकला तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराच्या पदवेकाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो सगळ्यांनी बरें करूनच गेलो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो देखून आज कोणाय की कितें सांगतले जेजूचें बरेंपण कितें ताचें पवित्रपण कितें भगवंतपण कितें सगळ्यांक बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो कित्याक देव तुजे सांगत आसा जाल्यार तूं बरेंच करता वय मू देव जुज सेवा आसलो तो बरें करूनच गेलो वय मू वय की न्ही तसो देव आब्रामा सांगत आसलो बरें करूनच गेलो वय मू तसो देव जॉबा सांगत आसलो बरें करूनच पळय कितले तकले आसा तो देव तुजे समें आसा जाल्यार तुवें बरें करूनच वेताय त्या जेजूक तुवें तुज्या दोळ्या मुखार दवरलें तूं बरें करूनच वेताय तुजी नद तुजी दिश्ट ताजें तुवें कसयल्या तर भावार्थान तुवें ताका देखलाय तर तुवें बरें करूनच वेताय हें बरें केल्ल्या वरी खंयसर जेजू आसा थंयसर तूं आनी हांव आमी वचूंक शकता एक दीस तेंचो भाग तुका आनी म्हाका आमकां तुज्या म्हज्या आमच्या बऱ्यापणा वरवीं भावार्था वरवीं आनी तुवें आनी आमी देवाच्या उतरांचेर दवरलेल्या त्या विश्वासा वरवीं खंडीत जावन देव तुका आनी म्हाका आमकां दितलो म्हणलो भावार्थ बरो सुपातीन विश्वास दोन जिवंक तसो सर पदवेदार देव तुका आनी म्हाका आमकां करपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.